ह्यो आता 2.5 बाय 2.5 आम्ही खुटयो मारून मार्किंग केल्ले सुपाऱ्याची झाडां लावपा हे आम्ही 600 सुपाऱ्याची झाडां ऑर्डर केल्लेली आसा। तेन्ना आयज ही आमच्या पावसान ती नुकसान केल्या, पावसान पाणी येवन ती नुकसान भरपाई केल्या। तुम्ही पळोवंक शकता हे बघ कशा खुटयो मारून आम्ही त्याची मार्किंग केल्लेले आसात आणि 600 माड्यो आमकां मेळटा आसल्यो, पूण आतां कंपाउंड नसल्या कारणान आमकां ते मेळटले का ना मेळटले ते आमी नकळो। पूण आमी मातशे बाबा कडेन विनंती करता की तेंच्यांनी मातशे आनी पंच मेंबर आनी मामलेदार ऑफिस जे आसा स्टाफ तेंच्यांनी मातशे येवन हांगासर तेंच्यांनी लक्ष घालचें अशें हांव विनंती करून करता। जेन्ना अशें लुकसाण जाता तेन्ना कशी काळजाक जेन्ना लुकसाण जाता अशी तेन्ना खरेंच आमच्या मनाक मन अशें दुखता की अक्षरशः रडपाक येता। पूण कितें करतले, आमकां कोणाचो आधार ना, हे काय ना। तरी आमी शिवाजी बाबा आनी मामलेदार ऑफिस आनी पंचायत मेंबर बॉडी आसा तांकां आमी विनंती करतात की तेंचे ह्या जाग्यार येवन पंचनामा करपाचो आनी जी आमची नुकसान भरपाई जाल्या ती आमकां दिवन हांगासर येवन तेंचे सर्वे करपाची आनी हांगासर कंपाउंड वॉल म्हणजे प्रोटेक्शन वॉल जी जाय ती आमकां मातशी तेंच्यांनी बांदून दिवची अशी हांव विनंती करता। तुमकां आतां फूल दाखयता कशें ह्या जाल्यार ते आमची ह्या जे फेन्सिंग पावर आसा ती कशी गेला हो आनी ती आनी कशें लुकसाण जालें ते तुमी ह्या व्हिडिओचेर पळोवंक शकता। तुम्ही पळोवंक शकता इवा कितें व्हडली मोठी लाकडां येवन ते पोल घेवन गेल्लेले आसा आनी पोल तेंच्या पोना उरलेले आसात। हांगासर दिसना तरी तुमकां एक दाखयता हे पळोवंक शकता कशी लाकडां येवन तेंचेर बसलेली आसा। तेन्ना जे कितें मदत आसा कितें आसा ती आमची नुकसान भरपाई जाल्यार ती आमकां दिवची अशें हांव सरकारा कडेन मागता। आनी तुमी आतां पळोवंक शकता ही कशी फेन्सिंग मोडोन पडलेली आसा ती। कशे पोल मोडोन पडलेले आसा। हे पळया कशे येयल्लेले आसा खूब। नमस्कार, हांव बाबू नारायण गांवकर, हांव नगरगांव पंचायत देरोडे गांवांत रावपी। आमी हांगासर कितलींची वर्सां शेती भाते करताले आनी हांगासर म्हाज्या सायटीकच तुमी पळोवंक शकता ही न्हंय व्हांवता व्हडली आनी हे आमी हालींच 20 दीस सुद्दां जावन आसले आनी फेन्सिंग कंपाउंड बांदलेले आनी काल अचानक 4:30 पावस येयल्लो। हांव तेन्ना म्हाजे प्रॉपर्टीक काम करपाक म्हूण आयिल्लो तेन्ना अचानक पाणी येवन न्हंयची पातळी वाडलेली आनी हे आमी कंपाउंड केले ते व्हांवन गेले। पळय कशें ते आमी 30-40 हजार हेजो खर्च केल्लो मनाय धरून आनी हे न्यू वायर
सगळे वायर हाडलेले आनी हे आमी कंपाउंड बांदलेलो। हांगा आमकां NGO येयल्ले एग्रीकल्चर हेतरसून ते आमकां 600 माडयो दिवपाचे आसल्या। तशेंच आमी हांगासर ते मार्कींग बी केल्ले आसा। तुमकां आनीक 2 मिनटान आमी दाखयता कशें खुटयो मारून तेजी मार्कींग केल्ले। आनी अर्दे एकर 1 एकर मार्कींग जाल्लेले आसल्या। आनी काल जो पावसा खातीर आमकां ती मार्कींग आनीक 1 एकराची आसली ते करपाक मेळोंक ना। तेन्ना पावसा खातीर आमी फाटीं तो NGO येयल्लो तो मातसो पावस लागता म्हणून आयज करूं नये म्हणपाक लागला। फाल्यां शेनवारा येवपाचो आसलो, पूण शेनवार येवच्या पयलींच काल म्हटल्यार ब्रेस्तां सांजचे 4:30 उदक येवन ही आमची पावर फेन्सिंग आसली ती सगळे पोल वायरी सगळे घेवन गेले। हांगासर आमी पंचायतीक कितलींशीं वर्सां हे दिल्ली एप्लिकेशनां दिल्ली मातशी आमकां मदत करा म्हणा, वॉल बांदून दिया म्हणा, पूण तेजेर कितें दखल कोणी घेवंक ना। आयज आतां अशें आमकां रडोक येता की इतली खर्च करून आमी आतां पयशे खर्च केल्ले, पयशे फुकट पाणयेंत गेले। आनी सरकार म्हणटा तुमी शेती करा, बागायती करा म्हणटा, पूण बागायती करा पूण हे अशें आमचें नुकसान जाता हेजी भरपाई कोण करून दितलो? हांव का जबाब ना, हांव गव्हर्मेंट जॉब ना, फक्त हांव प्रायवेटाक वयता, दिसावड्याक वयता। आनी हे आमचे 40,000 हांवें कोणा कडसून 40-30,000 कोणा कडसून लोन काडून घेतले अशें। तेन्ना हे पळय कशी लाकडां हे जाल्लेले आसा, हे पोल तुमी पळोवंक शकता कशें हे जाल्लेले आसा। तेन्ना हांव पंचायत बॉडी आसा तशें मामलेदार आसा आनी आमचे वाळपेचे MLA श्री विश्वजीत राणे हांकां हांव विनंती करता की तेणी आमकां कितें तरी मदत करची। आतां अशेंच जर आमचे हे अशें व्हांवन गेले जाल्यार आमकां कितें फायदो लुकसाणीत आमी आसता। आमच्या त्या खातीर आमी बाबा कडेन विनंती करता आनी पंचायत बॉडी मामलेदार तेंच्यांनी येवन हांगासर सर्वे करपाची, सर्वे करून तेजेर निरीक्षण करून जी आमची नुकसान भरपाई जाल्या ती आमकां तेंच्यांनी दिवची अशी हांव विनंती करता। ही आमची जमीन 2-3 एकर आसा, तेन्ना आमी पयलीं 2-3 एकर आसा तेन्ना अशी उदक घेवन आमचे वर्साच्या वर्सा लुकसाण जाता। तेन्ना आमकां कितें हांगासर हांव बाबाक विनंती करता की तेणे आमकां हांगासर आपले मनीस धाडून हांगासर ते हे करपाचे, हांगा येवन तेंच्यांनी पळोवपाचें की कशी नुकसान आमची येता। आतां आमी 600 माडयो आमी तांकां सांगलेल्यो आनी 4 दिसांनी ते येवपाचे आसले, सगळे जाल्ले, फक्त आमचे हे पावसान हे आमची नुकसान केल्लें आसा। तेन्ना आतां आमी कितें करपाचें? आमकां हे नळ आडोवपा खातीर आमकां एक 500 मिटर कंपाउंड प्रोटेक्शन वॉल जाय आसले। आमी पंचायतीक एप्लिकेशनां दिल्ली पूण तेजेर आजून कितें दखल जावंक ना। आतां 6-7 वर्सां आमी एप्लिकेशनां दीत आसा, तेजेर कोणी कांय आजून दखल घेवंक ना। तेन्ना हांव विनंती करता की बाबा मातशें हेजेर दखल करून आमकां हे न्हंयची न्ही दिसता ती व्हडली न्हंय, पावसांत हांगासून व्हडलें उदक येता तेन्ना हांव बाबा कडेन विनंती करता की ते आमकां हांगासर दखल घेवन आमकां प्रोटेक्शन वॉल बांदून दिवचें अशें हांव विनंती करता। आनी आतां हांव तुमकां दाखयता आमी कशी मार्कींग केल्ली, सुपारेची झाडां लावपाची आसा तेजी मार्कींग केल्ली ती आतां हांव तुमकां दाखयता 1 एकरीचेर। तेन्ना तुमी पळया मातशें। आनी हांव पंचायत बॉडीक सांगता मातशें तुमी येवन हांगासर हे पळोवन वचा। हांव काल पंचा कडेन गेल्लो, ताका मातशें सांगलेलें तर म्हाका म्हणपाक लागलो फोटो मारून तुमी पंचायतीक दाखया म्हणून। पूण पंच मेंबरां अशें आसा की ते आयज येवन तेंच्यांनी तरी पाहणी करपाची, कित्याक ते आमचे पंच बॉडीचे हांगासले पंच आसा गांवांतले, तेन्ना तेंच्यांनी येवनच चवकशी करपाची। आतां हांव तुमकां दाखयता आमी कशी माडयांक खुट्यो मारून कशे खुट्यो मारलेले आसा आनी तेजी खुटी मारलेले आसा ते दाखयता तुमकां कशी मार्कींग केल्ली ती।